आयची रेसिपी सादी, सोपी आणि खूप रुचीक. तर आयज हांवें बटाट, कॉलीफ्लावर आनी ग्रीन पीस घालून कालवण केल्लें आसा. ताच्याच बरोबर हांवें पणसाच्या घऱ्याची भाजी केल्या. एकदम सोपी रेसिपी आनी तुमी ही रेसिपी एकदां ट्राय करात, तुमकां नक्की आवडटली. कालवण करपाक आमकां भाजयो जाय, तर हांवें हांगासर कॉलीफ्लावर घेतला. ताजे कुडके काडून घेवपाक जाय आनी तशेंच कॉलीफ्लावराचे कुडके हांव उदकान घालून घेता, एकदां धुवन घेवपाक जाय. हांवें हांगासर एक बटाट घेतला, ताजी वयली आमकां साल तासून घेवपाक जाय आनी बटाट्याचे कुडके करून घेवपाक जाय. बटाट्याचे कुडके मातशे मोठे कट करून घेवपाक जाय आनी उदकान घालून घेवया. उदकान घातल्या उपरांत बटाट काळे पडना. तशेंच हांवें हांगासर एक टोमॅटो घेतला, मिडियम सायज, तो कट करून घेवपाक जाय. 2 हऱ्यो मिरसांगो घेतल्या, हऱ्यो मिरसांगो बारीक मागीर चिरून घेतले. हांगासर हांवें वोले वटाणे घेतल्या, वोले ग्रीन पीस, तर अर्दो कप सुमार आसा. कालवण करपाक आमकां नाल्ल जाय, तर हांवें हांगासर एक मध्यम आकाराचो नाल्ल घेतला. नाल्ल आमकां कातून घेवपाक जाय. तातूंतले थोडीशी सोय हांव कुशीन काडून घेतले भाजयेन घालपाक लागून, सुमार 2 ते 3 मोठे चमचे. आनी सोयेच्या बरोबर हांवें हांगासर एक कांदो चिरून घेतलेलो, उबो चिरून घेतलेलो आसा. तर आतां आमकां कांदो आनी सोय भाजून घेवपाक जाय. कायलीन हांव आतां घालता 2 चमचे तूप, या घरान केल्लें तूप आसा तें वापरता. तुमी कुकींग ऑयल वापरल्यार जाता, तेल वापरल्यार जाता. कांदो हांगासर हांवें बरो भाजून घेतलो आनी आतां सोय घालून भाजून घेवपाक जाय. कांद्या भशेनूच आमकां सोय भाजून घेवपाक जाय. गॅसीची फ्लेम हांवें हांगासर मिडियम टू लो दवरल्या. सोय हांगासर बरी भाजली, तर सोय आतां आमी ताटान काडून घेवया, कारण सोय आमकां थंड करून घेवपाक जाय वाडच्या पयलीं. हांवें हांगासर पणसाचे घरे घेतल्या, सुमार 15 आसा. आनी ह्या घऱ्यांतले भितरले आमकां आतां बी काडून घेवपाक जाय, भिकणां काडून घेवपाक जाय. भिकणाच्या वयर एक पातळशी कात आसता ह्या घऱ्यान, ती कात काडून घेवपाक जाय. पणसाची भाजी करपाक भिकणां वापरिना जाल्यारूय जाता. आतां हे जे घरे आसा ते आमकां कट करून घेवपाक जाय, तर हांगासर हांव उब्यांनी कट करून घेता. चड मोठे कुडके दवरपाक जायना आनी चड बारीकूय न्हू. फक्त हांव 5 ते 6 बियो ह्या भाजयेन घालतलें, तर बियो आमकां मातशे धाडावन घेवन ताजी वयली जी साल आसा ती काडून घेवपाक जाय. आनी भाजयेन घालपाक हांव फक्त 3 हऱ्यो मिरसांगो घेता. तुमकां जर तर तिखट भाजी आवडटा जाल्यार हऱ्यो मिरसांगो आनी एक सुबीस घातल्यार जाता. तर हांवें हांगासर हऱ्यो मिरसांगो उब्यो चिरून घेतल्या. कायल हांगासर तापलेली आसा, तितून हांव घालता 2 चमचे भरून तूप. तुमी तेलाचो वापर करता जाल्यार 2 मोठे चमचे तेल घालात. 2 चिमूटभर हिंग घालपाक जाय आनी अर्दो चमचो सांसवां. सांसवां तडतडपाक लागली तशी आमकां हऱ्यो मिरसांगो घालूंक जाय आनी गरे घालपाक जाय. गरे घातल्या उपरांत एकदां आमकां ही भाजी धवळून घेवपाक जाय. ताच्या नंतर आमकां तितून घालूंक जाय बाकीचें साहित्य. तर हांव हांगा घालता पाव चमचो हळदीचो पावडर, चवी पुरतें मीठ आनी अर्दो चमचो साकर. एकदां भाजी धवळून घेवया आनी तातूंत इल्लेशें उदीक घालून भाजी आमकां शिजोवन घेवपाक जाय. तुमी जर तर भाजयेन भिकणां घालिनात जाल्यार उदकाचो वापर कमी करात, कमी उदीक घालून घेयात. हांव हांगासर धाकटी वाटी भरून उदीक घालता आनी झाकण लावन आतां भाजी शिजोवन घेतलें. मदीं एकदां भाजी आमकां धवळून घेवपाक जाय. भाजी शिजता मेरेन आमी हांगासर सोय वांटून घेवया. तर सोय आमकां मिक्सराचें आयदन घालून घेवपाक जाय. तशेंच आमकां तितून गरम मसालो घालूंक जाय. तर हांव हांगासर 2 चमचे भरून गरम मसालो घालता. हो घरान केल्लो मसालो हांव वापरता. त्याच्याच बरोबर आमकां हितून पाव चमचो हळदीचो पावडर घालपाक जाय आनी उदीक घालून आमकां ही सोय बारीक जायसर वांटून घेवपाक जाय. आनी जर तर तुमी भायलो रेडीमेड मसालो वापरता जाल्यार हळद मातशी सुबेज घातल्यार जाता. पाव चमचो हळदी पेक्षा अर्दो चमचो हळद घालून घेयात. हांगासर ही भाजी बरी शिजली, सळसळीत जाल्या आनी हातूंतल्यो बियो बीन बऱ्यो शिजल्यो. उदीक जें आसलें तें सामकें सुकलें. तर भाजयेन आमकां सोय घालून भाजी बरी धवळून घेवपाक जाय. पणसाच्या घऱ्याची भाजी तयार आसा. एकदम सोपी रेसिपी आनी शिजपाक बीन हाका टायम लागना. तर गॅस बंद करून आतां भाजी सायडीक दवरता आनी फटाफट आतां कालवण करून घेवया.
कालूंग करपाक चड वेळ लागना। कायल गरम जाली तशें तितून हांव घालता 1 मोठो चमचो तेल, चिमूटभर हींग, अर्दो चमचो सांसवां, अर्दो चमचो जिरें, करपिलाची पानां। सांसवां तडतडपाक लागली तशें आमकां तितून 1 चिरलेलो कांदो घालपाक जाय आनी 2 हरी मिरसांगो उब्यो चिरून घेतल्या हांवें। आनी कांदो आमकां बरो तळसून घेवपाक जाय। ताजे उपरांत तितून टमाटर घालून मिक्स करून घेवया। टमाटर आमकां मातशें शिजोवन घेवपाक जाय। आतां हितून आमकां भाजयो घालपाक जाय, तर हांव हांगासर कॉलीफ्लावर, बटाट आनी ग्रीन पीस घालता। भाजयो सगळ्यो धुवन घेतल्या। तशेंच जर तर तुमकां गाजर वापरपाक जाय, गाजर घालपाक जाय जाल्यार गाजराचे कुडके करून घालात। भाजी आमकां एकदां मिक्स करून घेवपाक जाय आनी तितून आतां हांव घालता चवी पुरतें मीठ आनी उदक घालून आमकां भाजी शिजोवन घेवपाक जाय। भाजी एकदां मिक्स करून घेवया। हांगासर म्हाका मातशें उदीक कमी दिसता म्हणून हांव आनी इल्लेशें उदक घालता। झाकण लावन सीम गॅसीर आमकां भाजी शिजोवन घेवपाक जाय। आनी जर तर तुमी म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करात, बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरूं नाकात। हांवें हांगासर थोडीशी ओली कोथमीर घेतल्या। ओली कोथमीर स्वच्छ धुवन घेवन बारीक कट करून घेवपाक जाय। भाजी एकदां चॅक करून घेवया। भाजी शिजपाक चड वेळ लागना। भाजी शिजल्या काय ना ती चॅक करपाक लागून सुरी घेवन ह्या तरेन तोपून पळोवपाक जाय। तर हांगासर ही भाजी शिजली। आतां हांव हितून घालता वाटलेलो मसालो आनी हो जो मसालो आतां ह्या मिक्सराच्या आयदनाक लागलेलो आसा तितून थोडेंशें उदक घालून क्लियर करून घेवपाक जाय। आनी हे जे कालूंग आसा ते तुमी तुमच्या गरजेनुसार दाट पातळ केल्यार जाता, तर त्या प्रमाणे तुमी हितून उदीक घालून घेयात। हांव मातशें कालूंग दाटूच करपाक आसा, तेका लागून हांवें कमी उदीक वापरलां। आनी आतां हांव हितून घालता चवी पुरतें मीठ आनी 1 चमचो सुमार गोड। एकदां धवळून घेवया आनी सीम गॅसीर आमकां 5 ते 7 मिनटां बरो खतखतो हे कालूंग आमकां शिजोवन घेवपाक जाय। मदीं मदीं एकदां धवळून घेवपाक जाय। कालुंगाक बरो खतखतो आयलो आनी भाजी सुद्दां आमची बरी शिजली। तर आतां आमकां हितून घालपाक जाय ओली कोथमीर। ओली कोथमीर घातल्या उपरांत एकदां धवळून घेवया आनी हे जे कालूंग आसा ते आतां तयार आसा। हे कालूंग करपाक चड वेळ लागना, खावपाकूय एकदम रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुमी ह्या तरेन रेसिपी एकदां नक्की ट्राय करात, तुमकां खूब आवडटली। आनी हे जे कालूंग आसा ते तुमी शीता बरोबर सर्व केल्यार जाता, नाजाल्यार चपाती बरोबर आनी ब्रेडाच्या बरोबर, पावा बरोबरूय खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता खावपाक। आनी आतां हांव सांडगे भाजता। वर्सान वर्स म्हाजी आई सांडगे करून धाडटा। तर आयचें जें जेवण आसा तें तयार आसा। तुमकां जर तर म्हाजी रेसिपीज आवडली जाल्यार म्हाजे व्हिडियोक लायक करात, शेअर करात फ्रेंड्स आनी फॅमिली मेंबर्सां वांगडा। तर अशीच एक नवी रेसिपी घेवन मेळया दुसऱ्या व्हिडियोन। तोपर्यंत देव बरें करूं। थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडियो टील द एंड। टेक केअर एंड बाय बाय।